पेट्रोल आनी डिझेलाचे जे प्रायसीस वाडला खंय तरी शतक पार केला आनी हेजो लोड खंय तरी एक सर्वसादारण एक मिडल क्लास मनशाचेर येयल्लो आहा. आयज एक मिडल क्लास मनीस जेन्ना आपली कार नाल्यार बायक घेवन खंय तरी भायर सरोंक पळयता ताका एक 10-100 फावटी चिंतचें पडटा की एक मिडल क्लास मनशाचो हो बजट म्हणटा तो भरपूर कॉम्पॅक्ट आनी कॅल्क्युलेटेड आसता. सो जेन्ना ह्यो मिडल क्लास मनीस आपलो अल्टरनेटीव म्हणून बायक आनी कार तो KTCL कडेन पळयता, कदंबा ट्रान्सपोर्टा कडेन पळयता, तेन्ना खंय तरी तांकां एक निराशाच जाता. असत KTC bus stand बांदपाच्या नांवार तर आमकां निराशा जाल्लेलीच आहा. आतां आमी इतकेंच मागता की आमकां बरी फॅसिलिटी दिया. आयज पळोवंक गेले जाल्यार शटल सर्विसीस ऑलमोस्ट ना म्हणपाक जाता आनी आसा ते सुद्दां भरपूर कमी फ्रिक्वेन्सी आहा, एक देड देड दोन दोन वरांच्या फ्रिक्वेन्सीर आहा. आयज एक सर्वसादारण मनीस, आमचे युवक जे कामाक पणजे मडगांव वयता हेंकां भरपूर त्रास जाता. सो हांव KTCL chairman तशेंच KTCLाचे डायरेक्टर हेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी जनरल पब्लिकेक खंय तरी एक एनकरेज करचें की शटल सर्वीस यूज करपा खातीर. हितून दोगांचोच फायदो आहा, पब्लिकेक तसोच सरकाराकूय फायदो आहा. तेंच्यांनी फुडें येवन प्रमोशन्स करचे, बरे स्किम्स हाडचे, सबसिडायज खंय तरी पासीस दिवचे, जेचे करून वास्कोकार आहा तो एक बऱ्या रितीन बस सर्वीस यूज करूं शकता. पेट्रोलाचे प्रायस कितले हाय जाला तेजे बद्दल गव्हर्मेंट कांय उलयना. ओके, आयज लोकांक इतले बॅड परिस्थिती जाला की 50%क ते काम करपाक लागले, salary 50% at working from home. So आयज तेंचे कडेन स्कुटराक, व्हेकलाक पयशे, पेट्रोल घालपाक पयशे ना. ते कॉर्पोरेशनान KTC आयज आमकां गव्हर्मेंटाची सर्वीस कित्याक जाय की आमचें मुवमेंट बरें जावपाक जाय, आमची सर्वीस बरी जावपाक जाय, आमकां एक कितें तरी एडवांटेज मेळपाक जाय गव्हर्मेंट थ्रू. आयज आमचे वास्को कडेन ती बी तेंच्यांनी शटल बस बंद केला. वास्कोचे शटल बस जे डायरेक्ट बस आसले पळय ते एक फॅसिलिटीज म्हणटाले गव्हर्मेंट सर्विसाक, प्रायवेट मनशाक लागून सगल्यांक, ते बंद करून उडयले. I have already instructed the Kadamba Transport Corporation that there should be frequency which should increase in terms of more trips and Kadamba shuttle services, especially from point to point, they have to make more trips to take the load of the people who wish to travel by bus. आतां म्हारगाय वाडल्या कारणान, चड करून पेट्रोल प्रायसीस, जे मनीस टू व्हिलरान वयताले, लोकां कडेन मागणी येयल्ली आसा की आमकां शटल सर्वीस फ्रिक्वेन्सी इन्क्रीज करून. आमी ती इन्क्रीज करपा लायिल्ली आसा. आतां Vasco to other destination already increase करपा लायला, न्यू शेड्यूल ऑलरेडी वर्कआउट केल्लो आसा आनी तेच बरोबर हेरूय दुसरे कडेन खंय खंय पळय डिमांड आहा, थिंगा आमी आतां कदंबा बसीस घालतले.